4.5 वर्सां जावन गेलेली आसा कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी पळयत जाल्यार आनी असेंब्ली इलेक्शन फुडलें पळयत जाल्यार डेव्हलपमेंटाच्या बाबतींत कशें जालेलें आसा कोर्ताली. पळय कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी चार वर्सां क्रॉस जाल्या. जी म्हजी कामां जाल्या ती भरपूर कामां जाल्या आनी जी हांवें कितें कामां केल्या ती ऑलरेडी हांव आमच्या मॅनिफेस्टोचेर हांव घालतलो आनी लोकांक कळटलें हांवें कितें कामां केल्या ती. म्हाका ओपनली सांगपा नाका तरी आसतना जेन्ना म्हगेलें रिफ्लेक्ट येतली तेन्ना हांव आमच्या लोकांक कळयतलो. पूण जे भाशेन पयलें जें आस्वासन दिल्लें जेन्ना असेंब्ली इलेक्शनाक बसोन येता पळय तेन्ना तितली कितली पर्संटेज जाल्या तुमची? पर्संटेज म्हणजे ऑलरेडी म्हजी चडशीं कामां जाल्यां पेंडींग थोडीं आनी म्हाका दिसता रिसंटली ती पेंडींग आहा ती म्हजी कामां जातली आनी जी कितें हांवें कामां केल्या ती हांव लोकांक नजरेक हाडटलो आनी लोकांक कळटलें बाबा हातून कितें केलां आनी हातून कितें करता तो. सो सरकाराक तेंको दिवन तुजी ऑलमोस्ट डेव्हलपमेंट खूब जालां तर जाता मुगेलो भरपूर जाला कित्याक ती जी कामां हांवें केल्या न्हू तुमकां तेंच सांगता हांव. म्हाका आतां सांगपाक नाका. जेन्ना म्हगे रिफ्लेक्ट येतली म्हगे मॅनिफेस्टो येतलो तेन्ना हांव तुमकां दाखयतलो बाबा हांवें कितें कामां केल्यां कसलीं कामां केल्यां हें लोकांक नदरेक हांव हाडून हांव इलेक्शनाक वयतलो न्हू. जेन्ना आमी पॉलिटिकल रिजर्वेशन उलयता आनी तुमी आशिल्ले आयज मिनिस्टर बाबा तुमी मेवल्या सो हें रिजर्वेशन जातलें जाल्यार मागीर कोर्ताली हितून येतली वो कोर्ताली ह्या हितून पडना ते 4 सिटांनी? तें हांव तुका सांगपाक शकना. डिपेंड गव्हर्मेंटाचेर कशें करता तें. पूण एसटी रिजर्वेशन हांवें आमकां जावपाक जाय. हें कित्याक इतलीं वर्सां आमी रिजर्वेशन जावचें अशें म्हण आमी झगडटा आनी आमी आयज पासून आमी रिप्रेजेंटेशन आमी CMाक दिल्लें आसा आनी म्हाका दिसता CM हें करून दितलो कित्याक 2027 हें आमकां जातलें अशें म्हाका विश्वास आसा. CM जें आमचें जें रिजर्वेशन जावपाक जाय तें करून दितलो. पूण हे एसटी रिजर्वेशनांतल्यानूय खूब आमदारांचे भिरांत पडलेले आसा बाबा हांव हिंगा रावूं दुसरे कडेन उडकी मारूं दुसरे कडेन रावूं हिंगा उडकी मारूं. तें डिपेंड एकट्याचेर न्हू. जेन्ना रिजर्वेशन जेन्ना जाता तें रिजर्वेशन दिवचें पडटलें न्हू. आतां तो आसा ना तें डिपेंड हांव सांगपाक शकना तेजें रिएक्शन कितें आहा तें. पूण रिजर्वेशन मास्ट दिवपाकूच जाय. कायदे प्रमाणे दिवपा जाय. इतलीं वर्सां आमकां पेंडींग ना. पूण जेन्ना गव्हर्मेंट येयलो तेन्ना जायती आमची जी फेसिलिटी आहा ती दिल्या. हें लास्ट एक आमचें रिजर्वेशन उरलेलें आसा तें आमकां दितलें आनी म्हाका दिसता 2027 पयलीं हें जातलें. शुअर जातलें म्हणटा म्हाका दिसता जावपाक जाय. थोडे आडकोडी येवपाक लागले म्हणून थोडे बाबा मागता. आडकोडी येयले म्हणून जायना न्हू. कित्याक आडकोडी येतल्योच न्हू. आडकोडी कितलीं वर्सां जालीं आडकोडी येयली जाय जायती आमची एसटी जी फेसिलिटी आहा ती मेळिल्ली आसा न्हू. आनी हें लास्ट आमचें मेन म्हणजे आमचें एसटी रिजर्वेशन उरलेलें तुमची बात जावंक शकता कोर्ताली? हांव सांगपाक शकना कित्याक एज अ गव्हर्मेंट म्हणटा एज अ पर्संटेजीचेर ते करपाक सोदता. जाली जाल्यार तुका उमेद? जाली जाल्यार उमेद म्हणल्यार की हांव आतां रिजर्वेशनाचेर येयला तर हांव ना म्हणटा आतां उमेद कित्याक उमेद रिजर्वेशन सगळ्यांची आमची कोर्ताली जावपा जाय. हांव 4 जाता म्हणटा 4 खंय तर 4 आमच्या कोर्ताली गव्हर्मेंटान आमकां दिवपाक जाय. सो तितूंतली एक देखून जाली जाल्यार नो प्रॉब्लम. वेल एंड गूड. म्हाका प्रॉब्लम ना. जालें जाल्यार बरें जालें. पूण जावपाक जाय. मुगे एकूच सांगपाचें म्हटल्यार आमकां रिजर्वेशन आमचें आमकां एसटीक मेळपाक जाय.